लास्ट टाइम आम्ही प्रेसाक सांगलें की लेट जावपाचें कारण म्हणलें हो इलेक्शनाचो कोड आसलो म्हणून आमकां टेंडरींग करपाक प्रोसेस मातसो प्रॉब्लम जालो पूण आतां आमी विथीन 2 दिसान आमचे प्रोसेसूय जालो आनी आतां कामूय सुरू जातलें. तेच्या पयलीं आमी WRDचे जे मेन नल्ला आसा वास्कोचे बायणासून आमी सुरवात केल्ली आसा. इवन आमी कब्रस्ताना कडेन जे मेन तोंड जे थंय आसा जे रेल्वे पोलासून वयता ते आमी आतां 2 दीस पयलीं सुरू केल्लेले आसा. तुमी थंय वता जाल्यार तुमी पळोवंक शकता. तें तर उदीक तर फ्लो सारको गेलो जाल्यार खंय तरी उदकाचो हें खंय जावपाक येना, इतलें प्रॉब्लम जावपाक ना. वास्को सिटीन आमी बारीक बारीक आमची कामां सुरू जाल्लीं आसा. नीव वाड्यार आमच्या भागान लेबर घातलेले आसा. थंयसर जे जे चॉकअप जाल्ले आसा थोडे दीस आतां ते 2 दिसांनी पावस चालू आसा थंयसर तें काम सुरू केलेलें आमी. खंय तरी लो लायंग एरियान इश्यू जावंक शकता ह्या फावट पावसान. न्हू आतां डिपेंड अपॉन द पावस कसो पडटा न्हू. लो लायन एरिया म्हणजे कशें लोक जेन्ना कचरो उडयता शेतांनी भितांनी तेच कचरो आनी ते बाटल्यो घेवन ते नल्लान येता आनी मागीर तो प्रॉब्लम जाता. लोकांनी तर खंय तरी सारकेंच तर बाबा गार्बेज आनी सारके खंय शेतांनी उडयना जालें जाल्यार ही लो लायन एरियान प्रॉब्लम जावपाना. आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता लोकांनी बाबा आमचो जो कर्मचारी कचरो व्हरपाक येता ताका तुमी कचरो दिवचो. जे सोरो पिवन बी बाटल्यो खंय नल्लान उडोवचे न्हू जाल्यार खंय तरी आमकां त्रास जावपाना म्युन्सिपालिटीक आनी आमच्या कर्मचाऱ्यांक. तान्या हॉटेलांतल्यान बेलाबाय वतना ते रस्त्याचेर रेल्वेचें काम चालू आसा आनी थंय खंय तरी लोकांचे आरोपाक गटर फुल्लेले आसा म्हणून थंय तुमी कशें पळयता? गटर म्हणजे कशें आहा तुमकां फाटीं आमी सांगलेलें जे रेल्वेचे इलेक्ट्रीक रेल्वे जावपाची आसा म्हणून थंय तो एक खांबो बसोवपाचो आसलेलो म्हणून तेंच्यांनी थंय एक सकयल्यान भितरल्यान पायप घातलो आनी वयल्यान माती घेवपाची तें काम करूंक मेळना म्हणून. आतां जशें तेंचे फुडल्या विका भितर तेंच्यांनी काडटा म्हणून म्हाका तेंच्यांनी आश्वासन दिलेलें आहा. थंय कांय प्रॉब्लम ना जाता? प्रॉब्लम ना. आमी तेका स्ट्रीक एक्शन विथीन 1 वीक ते काडना. प्रत्येक वॉर्डान प्री मॉन्सून वखदाची कामां चालू जाल्लीं आसा? हय आतां विथीन 2 डेसान सुरू जातलें.